नमस्कार, हांव कमलाकर उमरसकर, शिवसेनेचो प्रतिनिधी। आज काल हांवें एक व्हिडिओ पळयलो, तेजेर ओगवे हांगासर ही जी फाटल्यान दिसता ही दर कोसोन रस्त्यार गुणे येयला। प्रत्यक्ष आयज पळोवपाक लागून हांव मुद्दाम येयला। पळयता जाल्यार हांगा हे आमचे कामगार माती काडपाचो प्रयत्न करता, गुणे पडल्यात ते काडपाचो प्रयत्न करता। ही जर ही दरड पळयली जाल्यार हो जो भाग पळयलो जाल्यार हो भाग इतको भयानक दिसता की ही दरड ह्या म्हयन्याक 2-3 फावटी पडली खंय। आनी आतां तर वयर तर हें करून पळय तूं नदर मारून पळयत जाल्यार व्हडलो पावस येत जाल्यार ती आसा ती कोसळपाची आसा अशें दिसता। म्हणजे जेणे करून हें जें काम जालां, रस्त्याचें काम जालां तें अभ्यासपूर्ण जावंक ना अशें दिसता। कित्याक हे फक्त सरकारान फक्त जागो पळयला आनी रस्तो बांदला, आनी ती रस्त्याची जी परिस्थिती कितें जातली फुडल्यान जे दोंगर आसा ते दोंगर कोसळटले काय ना, ते दोंगराची माती सकयल पडटी गेली काय ना हेचो विचार करूंक ना। फक्त विचार केला तो रस्त्याचो, बरो रस्तो जावचो, 3-in-1 जावचो, 6 लेन जावचो असो रस्तो केला। पूण असो रस्तो करता आसतना जनतेक बरेंच भारी पडटा। हांगासर जनता अशी भोंवता आसतना वयता आसतना भंय आसा हांगासर। आतां सरकार म्हणटा भिवपाची गरज ना, रस्ते बरे करता आनी रस्त्याकूय भिवपाची गरज आसा जाल्यार अशें कशें जावंक शकता? हे आतां रस्तो पळयत जाल्यार तेजेर फाल्यां परत आनी कोसळपाचें आसा अशें दिसता। पूण सरकारान हेचेर कितें तरी नियंत्रण हाडपाक जाय। ते आतां ह्या पावसान तर काम कांय जावचें ना। पावस सोंपल्या उपरांत ह्या पावसाची दरड वयर दिसता ती खंय तरी क्रॉस लायनीन कापची पडटली आनी खंय तरी तेका सिमेंटीचो फवारो लावचो पडटलो। जावं हांगासर जें आसा तें हांगासर जे बांदकाम हे रस्त्याची कठडां आसा थंय संरक्षण भिंत बांदची पडटली। संरक्षण भिंत मातशी ती उंच बांदल्या शिवाय कांय जावचें ना। बेश्टे ते गुणे येतले आनी खंय तरी रस्त्यार पडटले। आतां ज्यो आमी संरक्षण भिंती पळयता ते फुडल्या रोडाक बी लायले, फक्त एक मिटरूय ती आसना, पाऊण मिटर अर्द मिटरच ते एक हें आसता बांदलेलें आसता। जस्ट आमी एक घराचे दुरीक बांदिना तशें दुरीक पळोवपाक मेळटा। आनी हे दुरीक बांदल्या उपरांत हे जे मोठे दगड येतकीर कितले ते दुरीक सांबाळटले काय ते दगड सगळे रस्त्यार संरक्षण भिंतूय रस्त्यार घेवन ते बी पळोवपाची गरज आसा। हे बांदता आसतना कटडा बांदता आसतना कमीत कमी 1 ते 1.5 मिटर बांदूंक जायी जाल्यार तेका घडसाण येतली। सरकारान बेगींतले बेगीन हेचेर बरें काम करचें। लोकांक खंय इजा जावंक उपकारना। कदाचित इतकें जालां ह्या एक्सिडंट भरपूर जातात। ज्यो गाडयो फास्ट वयतात, दुचाकी वाहन चालक फास्ट वयतात आनी अचानक जर हे दरड सकयल कोसळ्ळी जायत वाहनाचें कितें जातलें, मनशाचें कितें हें चिंतपाची गरज आसा। हांव कमलाकर उमरसकर सरकारा कडेन मागता की तेंच्यांनी बेगींतले बेगीन हें काम जोखीममय काम जें आसा तें बरे भाशेन पूर्ण करचें। धन्यवाद।